प्रधानमंत्री 6 फेब्रुवारी गोंयांत येतात आनी गोंयांत तांच्यो 2 कार्यावळी आसा. ONGC हांगा कॉन्फरन्साचें उक्तावण करतले, तशेंच मडगांवच्या बसस्थानकावयले कार्यावळीक ते विविध प्रकल्पांचे व्हर्च्युअली उक्तावण करतले म्हूण गोंय भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे उलयले. विकसीत भारत विकसीत गोंय हे त्या सभेचे नाव आसा. गोंयच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आणि लाभार्थ्यांनी या कार्यावळीक हजर राहून प्रधानमंत्र्यांच्या मार्गदर्शनाचो लाव घेवचो असो उलो प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी मारला. आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जी हे 6 फेब्रुवारीक गोंयांत येतात आनी गोंयांत तांचो 2 कार्यक्रम आसा. एक कार्यक्रम जो आसा तो ONGC हांगासर एनर्जी वीक ताचे कॉन्फरन्स आसा, ताचे उद्घाटन ते करतले आनी ताच्या नंतर मडगांव बसस्टँडाचेर ते वेगवेगळी इनॉग्रेशन आनी फाउंडेशन स्टोन जी आसा ती व्हर्च्युअली घालपाची आसा. तातूंत आमी म्हणिल्ले आसा की विकसीत भारत विकसीत गोवा हे त्या सभेचे नाव आसतले आनी तातूंतल्यान व्हर्च्युअल इनॉग्रेशनां जी आसा ती नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ वॉटर स्पोर्ट्स वेस्ट मॅनेजमेंट फेसिलिटी प्लांट कुडचडे NIT कुंकळी अशे 3 वेगवेगळ्या प्रकल्पाचे ते उद्घाटन करतले व्हर्च्युअली आनी वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट एट शेळपे सालावली डॅमाचेर आनी पॅसेंजर रोपवे कांपाल पणजी टू रेस्ट मागूस सालिगांव कॉन्स्टिट्युएंसी अशा दोन कामांचे ते फाउंडेशन स्टोन घालपाचे आसा व्हर्च्युअली. आनी हे जातकच संबंद कार्यकर्त्यांक आमी गोंयकार लक्की आसात. 22 जानेवारीक रामलल्लाची प्रतिस्थापना जातकच गोंया भितर ते पयले वेळारूच येतात आनी तांचे आमकां सगळे मार्गदर्शन लाभतले. दनपारच्या 1 वराचेर सगळे जाण हांगा उपस्थित जातले आनी मोठ्या संख्येन हांगा सगळी वेवस्था मंडप घालपाचे काम पेंडॉल कामकाचे काम चालू आसा आनी त्यामुळे गोंयभरले सगळे कार्यकर्ते आसात, वेलनिशर आसात, वेगवेगळे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स आसात हे सगळे जाण मोठ्या प्रमाणात ह्या सभेक उपस्थित आसतले. आमकां सगळ्यांक तांचे मार्गदर्शनूय लाभतले. सध्या आमकां खबर आसा की पार्लमेंट सेशन चालू आसा, असेंब्ली सेशन चालू आसा आनी त्यामुळे हे शेवटचे पार्लमेंट सेशन त्याच्या नंतर निवडणुकीक आमकां सगळ्यांक वचपाचे आसा आनी हो एक बरो वेळ आसा की ज्या हातूंतल्यान वेगवेगळ्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान आमकां तांचे कडेन तांचे भाशण जे आसा ते आमकां आयकपाक मेळटा. हांव सगळ्यांक तुमच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक अपील करपाक सोदता की सगळ्यांनी आपापल्या हातूंतल्यान ह्या कार्यक्रमांत येवचे कारण वेळ दनपारचो 1 वर एका वेळ कशें म्हणिल्लें आसा आनी त्यामुळे सगळ्यांनीच तांच्या मार्गदर्शनाचो लाभ घेवचो आनी म्हणून आज तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्या गोंयभरल्या कार्यकर्त्यांक अपील करता, सगळ्या लाभार्थ्यांक अपील करता की तांच्यांनी ह्या सभेक आपली उपस्थिती लावची. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकर, मडगांव.